बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 112 पहिली वोळ Psalm 112 verse 1. हालेलुया. जो मनीस सर्वेस्पराक भियोवन चलता ताचे आदेश संतोषान पाळता तो भागी. होय मगचनो आयताराचो भागी दीस वर्साचो 5वो आयतार. सादो काळ तरी देवाक खंयचोय काळ सादो न्हय. बघा हरी एक दीस बरो आनी ताच्या कृपेचो. आमी ताचे सुमार 1 घंटो करसूंक ह्या आराधनांत आमी सांगात जमल्या आसा. ताच्या हजरपणांत आमी रावया. ताची कृपा आमी जोडया. ताका आराधन करया, नामान करया. गावन आमी ह्या प्रभेचें कतार. बापा आराधन तुका, जेसू आराधन तुका, पवित्र आत्म्या आराधन तुका. आराधन तुका जेसू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा बापा आराधन तुका जेसू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा. स्तुती महिमा बापाक, स्तुती महिमा जेजूक, पवित्र आत्म्याक महिमा. स्तुती महिमा बापाक, स्तुती महिमा जेजूक, पवित्र आत्म्याक महिमा. म्हजे भितर आयल्या हांव जातलो तुजे मंदीर. तुजे खातीर हांव जियेता, महिमा तुजी हांव गायता. तुजे खातीर हांव जियेता, महिमा तुजी हांव गायता. स्तुती महिमा बापाक, स्तुती महिमा जेजूक, पवित्र आत्म्याक महिमा. स्तुती महिमा बापाक, स्तुती महिमा जेजूक, पवित्र आत्म्याक महिमा. करता तो आमचो बाप आमचो रचणार बसणार सांबाळणार देव म्हणून. जेसू तूं आमचो समी सर्वंदार म्हणून आनी पवित्र आत्म्या आमचो मजतदार देव. आमचे थंय तूं वस्ती करताय, बिडार करताय म्हणून आज वळखो. ह्या पवित्र सक्रामेंतान तूं परस हजार जालाय. आमचे खातीर आज आमकां कृपा दिवचे खातीर, आमकां बरी करचे खातीर, सर्वण दिवचे खातीर तुज्या हजरपणांत आमकां आसोंक आनी त्या हजरपणा वरवीं आमकां तुजी देणी तुजी बेसांव आशिर्वाद आमचेर वचच्याक तूं हजर आसा. राखोन आसाय तुका आराधन, तुका मान करता.
तुका आम्ही महिमा देता. पूर्वजांनी केले मन्ना जीवित मेळोंक ना तांकां. पूर्वजांनी केले मन्ना जीवित मेळोंक ना तांकां. तुका सेवलो हर एकलो केन्ना स्मरण देखसो ना. तुका सेवलो हर एकलो केन्ना स्मरण देखसो ना. उंड्या वैनाच्या रूपार जियेताय आमचे संगी. उंड्या वैनाच्या रूपार जियेताय आमचे संगी. बापा आराधन तुका जेसू आराधन तुका. आत्म्य आराधन तुका. देवा महिमा त्रिएक देवा. स्तुती महिमा बापाक स्तुती महिमा जेजूक पवित्रात्म्याक महिमा. स्तुती महिमा बापाक स्तुती महिमा जेजूक पवित्रात्म्याक महिमा. Hallelujah, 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 hallelujah. बापा तुकारादान साम जेसू तुकारादान आणि महिमा पवित्रात्म्या सर्मान ओगला महिमा आणि आराधन तुका. सर्व मान ओगला पौसल्या आराधन मान आणि महिमा तुका. स्तुती तुका. हालेलुया हालेलुया. बापा आराधन तुका जेसू आराधन तुका. आत्म्या आराधन तुका. महिमा त्रिएक देवा. वैसम्या आयच्या आवडत्या दिसा इतराच्या दिसा या भागी दिसा तुका आमी मेळोंक आराधन करूंक तुमचो आमकां ह्या सक्रामेंता मुखांतर मेळोंक आनी आमकां कृपा दिवंक आयलाय. तुजे दयेंसमी आमकां कृपे वयर कृपा आसा. तूं खरोच ह्या सक्रामेंतान हजर आसाय म्हणून आमी भावडटा आनी वळखता पातयेता. ह्या उंड्याच्या रुपार तूं खरोच संपूर्ण तरान कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान हजर आसाय म्हणून आमी आज भावडटा आनी वळखता आनी तुका आराधन करता. तूं आमचो बरो देव. तूं आमचो रचणार पुसणार सांबाळणार. तूं आमचो सोमी सोडवंदार म्हणून पैतूनचो आमचो मजतदार देव आमचे संवय आसाय म्हणून इमानुएल देव जावन आमी वळखता. ह्या बसत हो एक वराचो वेळ तुजे सवय करसूंक आमकां तुवें आपोवणें दिल्ल्या हे देणे हो भाग आमकां दिल्ल्या
आणि एका वरान तुजे समय आमी वेळ करसितना तुवें आमचेर वच्च्या बेसांवा खातीर कृपे खातीर होय समया तुका मान करता हांव, तुका आराधन करता हांव. कीर्तन 112 पयली वोळ ताम 10वी वोळ. Psalm 112 verses 1 to 10. नितीवोन मनशांचो संतोष म्हणून ह्या कीर्तनांत आमकां बरो संदेश मेळटा. देव आमकां ताचे ते विश्वासी आमी जावन जियेतना नितीवोनपणी जियेतना प्रामाणीक आमचे थंय देव काम करता. आनी कसलो संतोष, कसली कोरपा, कसली देणी फळां तो दिता ह्या विशयींत हें कीर्तन सांगता. हें कीर्तन आमचें करया आनी त्या समयाक ते आमी संतोष पावया. तो आमकां नितीवोन करता, ताचे ते आमकां संतोष दिता म्हणून वळखून ताची स्तुती करया. म्हजे उपरांत म्हणा हालेलुया. हालेलुया. जो मनीस सर्वेस्पराक भियोवन चलता, सर्वेस्पराक भियोवन चलता, ताचे आदेश संतोषान पाळता, तो भागी. ताची संतत पृथ्वेर बळिश्ट जातली. प्रामाणीक मनशाच्या वंशाचेर आशीर्वाद पडतलो. ताच्या घरांत धन दौलत बरोवन आसतली. ताचे नितीवोनपण सदांकाळ तकतले. प्रामाणीक मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो परजळटा. कित्याक तो उदार दयाळ आनी प्रामाणीक. उदारपणान उसने दिता तो मनीस सुखी. प्रामाणिकपणान तो आपलो व्यवहार करता. तो केदींच दंडोळसोना. नितीवोन मनशाचो उगडास ससनाक उरतलो. वायट खबरेचे ताका बें दिसचें ना. ताचें काळीज थीर आसा. सर्वेस्पराचेर तो पातयेवन आसा. ताचें काळीज दृढ आसा. ताका भिरांत आसना. कित्याक आपल्या दुस्मनांचेर तो बेगीनच जैत व्हरतलो. उदारपणान तो दुबळ्यांक दिता. ताचें प्रामाणीकपण सदांकाळ तकता. तो बळिश्ट आनी मान भोवमान ताका मेळटा. नश्ट मनीस हें पळयोवन रागान जळटा. दांत तो किर्लिता आनी नासाक पावता. नश्ट्याची आशा भंगोवन वेतेली. एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दंप्या. नितीवोन मनशाचो संतोष देवा थंय आनी देव नितीवंतां थंय ताचे थंय संतोष पावतल्यान थंय संतोष पावता, आशिर्वाद दिता. तांकां आपल्या देण्यांनी भरता. तांचें काळीज भियाक तो भियोंक सोडिना. दृढ आनी तांचें काळीज तो थीर आसा करता. त्या समयां थंय आमची दिश्ट घालया. ह्या सक्रामेंतांत असो समय हें सगळें आमचें थंय करता म्हणून वळखून जें कितें ताणें आमचें थंय आज पर्यंत केलां, ह्या घडये पर्यंतचें उतर विश्वासीपण ताणें आमकां प्रगट केलां, कळीत केलां. देखून ताची आमी स्तुती करया. सांगाता मेळोवन आमी गावया गीत सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा वाखणता वर्णिता म्हणून आमच्या बुकांत दैवी गायना बुकांत I2 पेज 177 ताचेर नदर लया मुखामळां तुमची परजळटली. ताची स्तुती करा, ताच्या सावळेंत जियेया. ताळी भिडून संतोशान आमी स्तुती करया. सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो. वैभव पदवी तुजी वळती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाखणटली. सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो.
वैभव पदवी तुझी वरती सौम्या सगळी सृष्टी ती वाकणतली ताचेर नदरलाया तुम्ही मुखामोळा तुमची परजळतेली ताचेर नदरलाया तुम्ही मुखामोळा तुमची परजळतेली सर्वच पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया सर्वच पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया परिसमी नावाडया ताची स्तुती करूया ताच्यात सावळेन आमी जियेया प्रामाणिकपणा नितीवानपणा सगळ्या बेंबिरान पयस कर त्या सगळ्याच्या कृपेन आमी रावया सर्वच पोराक तुम्ही सला ताच्या उतराक कान दिया बरीचीनी जियेया वायटाक पाट करा सैताचे वाटेर मुखार सरा सर्वच पोराक तुम्ही सला ताच्या उतराक कान दिया बरीचीनी जियेया वायटाक पाट करा सैताचे वाटेर मुखार सरा ताचेर नदरलाया तुम्ही मुखामोळा तुमची परजळतेली ताचेर नदरलाया तुम्ही मुखामोळा तुमची परजळतेली सर्वच पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया सर्वच पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया निरंतरी सगळ्याची स्तुती करूया ताका नावाडया ताका वाखाणया ताचे सावळेन आमी रावया कित्याक सगळे आमचो संतोष देवाचो संतोष ताचे थंय संतोष पावलो जाल्यार सो संतोष म्हणून सगळ्या कोड्यापान आमी कोड्यांक तो कांठाळता सवकास पुसून काडता आमकां तो राखता सांबाळता ताची स्तुती केल्ल्या ताच्या सरपणांत आसल्या चड आनी चड ताच्या कृपेन बरोवन सैताच्या वाटेर तो आमकां चलोवन व्हरता ताचे संतोष पावया सर्वच पोर आमचो देव ओठ्यांक कांठाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंताचो जीव मोगान सांबाळता आकंतांतली तांकां निवारता सर्वच पोर आमचो देव ओठ्यांक कांठाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंताचो जीव मोगान सांबाळता आकंतांतली तांकां निवारता ताचेर नदरलाया तुम्ही मुखामोळा तुमची परजळतेली ताचेर नदरलाया तुम्ही मुखामोळा तुमची परजळतेली सर्वच पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया सर्वच पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया सर्वच पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया सर्वच पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया हालेलुया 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 वासुदेव देव वासुदेव राय सर महिमा तुझी कृपावरती तुझी दयावरती विश्वास तुझं मोग तुझी का करतो हालेलुया हालेलुया देवाचें उतर आमी आयकुया आयच्या दिसा ह्या इतराचें वासाप
Mateus Evangelawaswar 5, 13वी ओळ तावन 16वी ओळ. Matthew chapter 5 verses 13 to 16. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसवे असो. मातेवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका तुका येसुम्या. तुम्ही पृथ्वीचे मीठ. मीठस जर आळणी जाले तर कित्यान ताका खारसाण दिवची. भायर उडोवंक आनी पांयांतळां मस्तूंक शिवाय हेर कित्याकी तें उपकार ना. तुम्ही संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उराना. कोणीय मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना. बगार घरांत आसलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोनेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळूं ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळूं ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी दंपिया मगाळ भवनो आनी बहिणीनो. अपूर्वयेचें वाचप भोव ल्हानशें तरी भोव अर्थाभरीत. जेजून आमकां सांगचें आमी पृथ्वीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड. जेजू ह्या संवसारांत आसता पर्यंत तोच संवसाराचो उजवाड जावन आसलो. जशें जुआंवच्या पयल्या पत्रांत 1:5 ओळ आमी वाचता. देव उजवाड जावन आसा ताचें थंय काळोखूच ना. आनी जेजू जुआंवच्या 8व्या स्वरांत 12व्या वळेन म्हणलो हांव संवसाराचो उजवाड. जो कोण म्हजो पटलाव करता ताका जिवीत असो उजवाड आसतलो तो काळोखांत चलना. आनी आतां जेजू उपरांत तूं आनी हांव आमी ताची पटलाव धरा. जेजू म्हणटा तुमी पृथ्वीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं सुमेस आनी बापाक सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. तरी एक घडीभर दोळे धांपून मागया आमी. आज कितें सुमयान आमकां सांगलां तें आमचें तें सत जावच्याक आमी खरेंच मीठ जावन रूच दिवच्याक. आमी उजवाड जावन तो उजवाड प्रसारच्याक. काळोखांत आशिल्ल्यांक उजवाडाक हाडच्याक. सोमी आमचें थंय आसा. पवित्र आत्म्या मुखार जी येता आमकां उतर दिल्लो जायशी कृपा तशींच आमी जावंक तो दिता. तर ताची कृपा मागया. कन्नडांत आमी हें गीत गायता. पवित्र आत्म्याक आमी मागून आत्मरे बन्निरी ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಯೇಸುವಿಗಾಗಿ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳಲು ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. त्या पवित्र आत्म्याक आमचेर आमच्या मोगाच्या मनशांचेर ज्या कोणा खातीर आज आमी मागूंक जाय सगळ्यां खातीर आमी मागया. कम होली स्पिरिट. ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಈ ಸಮಯ ಪೃಥ್ವಿ
पवित्रचे मीठ आम्ही सांग संसारा सौस वाढ सांग सगळो काळो पयस वेचाक तुझे राज आमी स्थापन करूंक आम करपा हानी पय पवित्र आत्म्यान आमकां अभिषेक कर मोरा काळजां सगळी तूं घडूस वडायसली ರುಚಿ ಕೊಡುವ ಒಳ್ಳೆ ಉಪ್ಪಾಗಿ ಆತ್ಮರೆ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ ರುಚಿ ಕೊಡುವ ಒಳ್ಳೆ ಉಪ್ಪಾಗಿ ಆತ್ಮರೆ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ ഇരുಳನ್ನು ನೀಗುವ ಬೆಳಕಾಗಿ ಆತ್ಮರೆ ನನ್ನನ್ನು ಬೆಳಗಿಸಿರಿ ഇരുಳನ್ನು ನೀಗುವ ಬೆಳಕಾಗಿ ಆತ್ಮರೆ ನನ್ನನ್ನು ಬೆಳಗಿಸಿರಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ वैसमेच कृपा ती नवी कृपा नवे बळ नवे दय समया खातीर आमी जियो समया खातीर आमी जे कितें ताची कृपा आमकां सांगता तें बरी करूंक ताचें धैर्य ताचें बळ ताची कृपा आमी मागया ताचें उतर नियाळत आसतना त्या उतरां आमकां दिवचो संदेश आमी जियोंक समी ताच्या कृपेन पवित्र आत्म्यान आमकां फावो करून मागया ವಾಕ್ಯವ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ಪಾಲಿಸಲು ಆತ್ಮರೆ ನನ್ನನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ವಾಕ್ಯವ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ಪಾಲಿಸಲು ಆತ್ಮರೆ ನನ್ನನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ ಸಾರಲು ಧೈರ್ಯದ ವರವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿರಿ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ ಸಾರಲು ಧೈರ್ಯದ ವರವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿರಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ नवे कृपा आमकां हानी हे संवसारांत आमी मीठ आनी पृथ्वीचे मीठ संवसारा संवसारांत तुजें रास शांतीचें नितीचें समाधानाचें संतोशाचें आमी स्थापन करचें आमकां कृपा हानी आमकां बळ हानी धैर्य हानी आनी आमकां शिक्षीत करूंक घे येसुया पवित्र आत्म्या ಶಾಂತಿಯ ಜಗದಲ್ಲಿ ಸ್ಥಾಪಿಸಲು ತಾಳ್ಮೆಯ ಸೇವೆಯ ವರ ನೀಡಿ ಶಾಂತಿಯ ಜಗದಲ್ಲಿ ಸ್ಥಾಪಿಸಲು ತಾಳ್ಮೆಯ ಸೇವೆಯ ವರ ನೀಡಿ ಶ್ರಮಿಸುತ್ತ ಸಹಿಸುತ್ತ ಪ್ರೀತಿಸಲು ಕರುಣೆಯ ಹೃದಯವ ಕರುಣಿಸಿರಿ ಶ್ರಮಿಸುತ್ತ ಸಹಿಸುತ್ತ ಪ್ರೀತಿಸಲು ಕರುಣೆಯ ಹೃದಯವ ಕರುಣಿಸಿರಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೆ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಹೊಸ ಬಲ ನೀಡಿ ನಿಮ್ಮ ಕೃಪೆಯಿಂದ ಕರುಣೆ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿ ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸು ಹೃದಯ ನಮ್ಮ ಜೀವನ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿ ಹೊಸ ಸೃಷ್ಟಿಯಾಗಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
नवान बरी कृपेन बदले तुझे संगता श्रेम तो तुम सुदेव सुदेव फॉल तुझे कुछ चेंज जेसु पगंबरी दवचमे हम बप्यांग खातिर उन्नत कर आता ने आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक आदीं तशें आतां सदां सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जेजू ख्रिस्त दय मुझ मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आज ह्या इतराचे वासाप आमकां दोन संगती प्रत्येक तरान आमी जशें नियाळ करन आसा मातेव सुवांजला वसर 5:13 तशेंच 14वी वळ आमकां सांगता तुमी पृथ्वीचे मीठ. 14वी वळ तुमी संवसाराचो उजवाड. आमी मीठ आनी उजवाड जावंक आमकां पळोवन दिता. हांवें म्हळें जेजू ह्या संवसारी आसतना तो उजवाड जावन आसलो. आज जेजू आमचे बरे कुडीन फिजिकली संवसारान ना, आमी आसा. तर आज जेजू गेल्या उपरांत आज जेजू सैतेवन सला बापाच्या उजव्याक बसला. आज तो आमकां संवसाराचो उजवाड जावंक पृथ्वीचे मीठ जावंक पळोवन दिता. आनी अशें 16वी वळ म्हणटा ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. आनी अशें देवाक आमी महिमा दिवंक साक्ष दिवंक आमकां आपोवन दिता. तर आमी मीठ आनी उजवाड जावचें कशें? मगाळ भावा आनी भयणी, मीठ आमी जाणा. मीठ कितें करता? मीठ नितळी करता, प्युरिफायज. पूण मीठ प्रत्येक तरान रूच दिता. सो मीठच जर तेजो म्हणटा आळणी जालें तर कित्यान ताका खरसाण दिवची, भायर उडोवंक पांयां तळां मातसो. आमी क्रिस्तंवां जावन भावार्थान जियेतना आमी रूच दिवचें तसली जाय. रूच तूं खंय आसाय थंय, जावं तुज्या घरान जावं तुज्या कुटुंबान मेसावान तुका पळोवन वा तुजे संगी जियेतल्यांनी एक तराचें काले म्हणटा यू नीड टू अट्रॅक्ट पीपल. तुका पळोवन तांणी लागीं येवचें, तुका पळोवन कोणी धांवून वचो. तुका मेळिल्ल्या मनशांनी जर तर तुका पयस केलें जाल्यार तर तुजें तें रूच ना म्हण जालें. तूं बेश्टो आसाय वा तूं रूच दिनाय. तुजें जिवीत तुका पळयतना थंय संतोश ना, शांती ना, समाधान ना, विराराय बेजाराय एका तराचें बांदपास आसल्यार जायना. मोगाळ भवानी म्हणजे देखून भावर्थान आमी जियोवचें, सुमया कडेन मागचें तो एकवट, तो संबंध पवित्र आत्मा. आज आमी कितें बरें करून गायलें, पवित्र आत्मा रे बन्निरी ಹೊಸ ಕರುಣೆಯ ಹೊಸ ಜೀವವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ एक नवी सृष्टी म्हाका कर. रुची ಕೊಡುವ ಒಳ್ಳೆ ಉಪ್ಪಾಗಿ ಜೀವಿಸಲು आनी कितें कितें मस्त संगती आमी गायल्यो. आनी हें करता देव. केदळा आमी भावार्थान ताचे सवेक ओडोन आसा मागता पवित्र आत्म्या तें मात्र हें साद. देखून आमकां रूच दिवचें मीठ आमी जाय जाय वा पृथ्वीचें मीठ. संवसाराचो उजवाड आमी काळोख न्हय, उजवाड. आनी उजवाड म्हणटा आसतना आज जेजू म्हणटा घरांत कोणी दिवो पेटयल्यार काले म्हणटा देव दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना. घरांत आसलेल्या सुमेसांक उजवाड जाय सो दिवटोनेर दवरता. तशें तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळूं ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन सर्गींच्या बापाक महिमा जावं. बरें करचें, बरें करून देवाचें रास सतानितीचें, समाधानाचें, संतोशाचें आमी बांदून हाडचें. आमकां मनशा सैंबार वायट करया म्हूण बगता. कित्याक आमी मनीस आसकत पूण वायट करया, अशें करया, तशें करया, आमकां कोणी कितेंय करतल्यांक तशें करया, अशें करया म्हूण बगता. तें आमकां बगता. पूण आमकां बगचें बरें आमी केल्यार जायना. तें आमी समयाक दिवन तशें करपाक आनी घेवन ना हांव अशें करना, बगार हांव वायट करना, वायट करतल्यांक बरें करता. रोमाकारांच्या पत्रांत अवसर 12:20 आनी 1 वळ लास्ट वळ वायटाक वायट पाटी दिनाका. बगार बऱ्या वरवीं वायटाचेर तूं जैत व्हर. आनी अशें जैत व्हरूंक देवाची कृपा जाय, पवित्र आत्म्याची कृपा जाय. देखून आमी पृथ्वीचें मीठ, संवसाराचो उजवाड आनी बरें करून देवाक महिमा दिवचें जाल्यार गरज मोगाळ भावा आनी भयणी कितें देवाची समजोनी जाय, गिन्यान जाय. हाका आमी म्हणटा पवित्र आत्म्याचें एक देणें, गिन्यान. इंग्लीश कोंकणीन गिन्यान म्हणटात.
इंग्लिशान म्हणटा काल म्हणटा नॉलेज वैकदराची जानवाय संवसारी जानवाय आमी जोन न्हू आपणाव न्हू जियेल्यार आमी मीठ वा आमी रूस दिवचे तसलीं वा आमी उसवाड दिवचे तसलीं जाल्यार बरें केलां देवाक महिमा दिता म्हूण आमी सांगूंक जायना संवसारी रिती प्रकार पूण देवाच्या योजनांत आमी आसतना ती गिन्यान वा जानवाय जोन आमी जियेतना आमी म्हणयेत खंडीत जावन देवाक आमी महिमा दिवंक जाता देखून गिन्यान आमी मागिचे पवित्र आत्म्याची 7 देणी आसात ती 7 देणी दीज आर प्रॉफिटीक गिफ्ट्स ते आमी मागल्यार देवाची जानवाय आमकां आसल्यार आमी खंडीत देवाक महिमा दिवयेत नातर आमचें जिवीत स्वारबोडी रूस नातुरलें वा उसवडाचें आमी बरें करूंक पुरो पूण देवाक मानता वा महिमा दिवचें तसलें आसा गी गोतुना देखून आमी बायबल पवित्र पुस्तक वाचता देवाचें उतर वाचता देवाच्या उतरांत आमकां जानवाय मेळटा देवाच्या उतरांत आमकां ती समजूनी मेळटा देखून रोमाकारांचें 15 आमी 12 तुमी तवळ वाचलाय जावंक पुरो आमी वाशीत परत 12 मस्त संगती आसात क्रिस्तांवचिनी म्हणून थंयसर बरयता सांग पावल पूण पयली वळ वा दुसरी वळ आमी काडल्यार आमकां कळटा तर भावानो देवान आमच्या वयर दाखयलेल्या व्हड काकूळ दिसो उडास खान हांव तुमकां तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी जाय हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान दुसरी वळ म्हणटा ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मोना नवीं जावं तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून काडूंक पावतल्यात पळया मोना नवीं जावं रिन्यूवल ऑफ द मायंड आनी तुमच्या जिणेचें रुपांतर ट्रान्सफॉर्मेशन ऑफ दी लायफ हें कशें जाता देवाच्या उतरांत मास जाता देखून आमी तवळ रिती करची कितलींशीं जाणां आसात ह्या संवसारांत वा आमच्या कुटुंबान रिती करिनातलीं वर्साक एक रितीर म्हणी थंय हांगा आमी करता आतां क्रिसमसचो काळ आयलो क्रिसमांत पिरगजांनी रितीऱ्यो आसतात बरें एका दिसाची रितीर आसता बरें 3 वरांचें मागणें आसता बरें मागणें खंयचेंय पाडणी ल्हानशें मटवें खंयचेंय तें बरेंच पूण एक वर्साक एक रितीर म्हणी करची खंय म्हणी वचचें मुल्किसी हे म्हूण हांव सांगिना पटात वसा वा खाली करिस्मातीक रितीर करा म्हूण सांगिनात पूण देवाच्या उतरांची रितीर करची देवाचें उतर खंयसर आमकां इल्लेशें सडीत गुडायेन तें मेळटा त्या उतरां आमकां समजोनी जानवाय मेळटा वा देवाची आमकां आनीकी चड इल्लीशी चड वळख जाता आनी ह्या देवाक आमी वळखोंक वा देवा थंय आमकां ती जानवाय देवाची आमकां मेळटा आनी त्या जानवायेचेर वा त्याची जानवाय मेळोवन आमचें जिवीत बांदूंक जाता आमची मोनां नवीं जातात जिणेचें रुपांतर जाता तसली रितीर करया वर्साक 365 days आसात 5 दीस म्हणी देवाक दिवचे सगळें सोन ह्या दिसांनी हांगासर कोंकणी रितीर चलता ह्या वर्सा हांवें पळयलें सुरूत आतां आमी फेब्रुवारींत आसा जानेवारींत आमी पळयल्यार पयलें हांगासर मोरयेचें सेनेकल वा एक कन्वेन्शन आसलें सुमार लोक 100 लोक आसलो तशे उपरांत आमची जाल्ली कन्नड रितीर आनीकी सुमार 100 चिल्लार लोक आनी ताचे उपरांतली कोंकणी रितीर जाली मस्त लोक आनी ताचे उपरांत आमची मुखार मस्त आनी एक आतां पयल्या हप्त्याची रितीर जावन आसा आनी आतां दुसऱ्या हप्त्यांत आमी चिंता पातयेता खंडीत आनी मुखार आमी वता आसतना आनीकी चड लोक हांगासर येतलो ह्या दिसांनी आनीकी चड लोक सोडून आसा धान बूक आसा 200 जाणांक एक भाव म्हाका मेळ्ळो फाटल्या दिसांनी तो म्हाका म्हणलो फादर हांव हांगासर कितलीं वर्सां हांव येचें म्हण चिंतलो कितलीं वर्सां तो म्हणलो म्हाका 40 वर्सां जावन पूण हें मंदीर 40 वर्सां जावन नातलें 22 years पूण तो म्हणटा खंय म्हणी 40 वर्सां जावं ना ताका पूण ह्या दिसांनी तो आयला आनी तो म्हणटा 1-2 दीस 4 दीस रितीर
2 दिसांनीच म्हणटा फादर देवाचें उतर दिसा की जिवें आनी क्रियात्मक तें 40 वर्सां जावन म्हाका हेचे जावना पूण आतां आयलां आतां म्हाका दैव म्हजे कडेन उलयता देव म्हाका सांगता देव म्हाका प्रेरीत करता आनी देव म्हाका कृपाय दिता ताच्या उतरां म्हाका खंडीत जावन आनी ताचें आतां इतल्या वर्सां जावन तो आयलो आनी आतां ताचें मन नवें जावन आसा ताच्या जिवितांत एका तराची बदलावान वा रुपांतर जावन आसा देखून देवाचें तर म्हणटा मना नवीं जावं जिणेचें रुपांतर जावं तोवळ तुमी देवाची कुशी कितें म्हण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी उपरांत खंयचें बरें देवाक म्हणटा तसलें आनी संपूर्ण म्हणून समजून घेतल्यात खंयचें बरें सकट बरें न्ही आमी बरीं जावंक पुरो पूण देवाच्या दृश्टीन आमी बरीं देवाक आमचें थंय आमी कितें बरें करता तें देवाक महिमा दिता गे आमी खरेंच पृथ्वीचें मीठ गे आमी संवसाराचो उजवाड गे आनी आसें मीठ आनी उजवाड जावन ती रूस आनी तो खळोक पयस करूंक उजवाड जावन आमी हेरांक देवा थंय हाडटा गे तें गरज इकडी बोर मोगाळ बाबा आनी भयणी आमी दोळे धांपया ह्या आराधनांत जेसू खरोच आमचो उजवाड संवसाराचो ताणें आमकां उजवाड केल्यान तोच आमकां कृपा दिता ताची सानवाय गिन्यान तो दिता पवित्रत्व आमचें थंय आसा आज आमकां सेवाक समर्पण करया हें वर्स सुरू जालां 2026 ऑलरेडी आमी फेब्रुवारी म्हयन्यांत आसा आतां मुखल्या थोड्या दिसांनी क्रिसमस सुरू जाता तो प्राचीत काळ कुरपेचो काळ तो जावन आसा चड आनी चड सुम्याक आमी लागीं सरोंक खरेंच आमी मीठ जावन रूस येवंक उजवाड जावन खळोक पयस वसोंक आनी सुम्याची महिमा प्रगटोवंक आमी मागया कवया आमी गीत E62 पेज 144 जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा जेसू जेसू म्हज्या देवा म्हज्या राया जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा खंयसर वचों हांव सोदून करो उजवाड खंयसर वचो सोदून करो उजवाड तुझे लागीं आसा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचें उतर तुजे लागीं आसा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचें उतर जेसू म्हज्या जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा ओय जेसू आमचें सर्वस्व तो आमचो देव आमचो इश्ट आमचो गरोवस्व आमची खरी वाट सत आनी
देवाक आमकां समर्पण करया. आमी जशी आसा तशें तो आमकां बदलता, आमकां नवी करता. ताचे बरी आमी जावंक शात. खरेंच पृथ्वीचे मीठ संवसाराचो उस्वाड जावंक शा करपा दिता. आमचें दें कितें आसा ताच्या राजाचें न्हय आसलें तो काडता. ताच्या नांवान आज मागया, आवडटान मागया, परवशान ताका लागीं सरया. आमकां समर्पण करून ताची कृपा आमी सोडया. खंयसर वचो सोदून खरो मैपास. खंयसर वचो सोदून सोदून खरो मैपास. तुलसीस म्हजो सोमिया, तुजो मोग म्हजो उस्वास. तुलसीस म्हजो सोमिया, तुजो मोग म्हजो उस्वास. जेसू म्हज्या देवा, म्हज्या राया, जेसू म्हज्या राया, म्हज्या जिवा, जेसू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. पळय आमी जेजूचेर दिश्ट घालया, जेजूक पळोवया. तो आमकां पळयता, आमचेर तो ताची नदर घालता, दिस घालता, आमचो उडास करता. तो आमकां बरी करूंक आज आशिल्लो, आमकां गूण करूंक, आमकां आपडूंक. तो आमचो खरो इश्ट मातने, आमचो वैस. तो वैसाचो वैसाच्या घया वरवीं आमी बरीं जाल्या. आमचे खातीर संवसार येवन मनीस जावन येवन गायिल्लो. ताच्या कुडीन आमची पातकां पिडाशिडा काडलो. ताच्या गाया वरवीं आमकां गूण केल्लो तो समय. जेजूक सांगया, तुज्या गाया वरवीं हांव बरो जाला. आज कोणी कश्टांत आसात, पिडेंत आसात, संकश्टांत आसात, आस्पत्रांनी घरांनी वळवळून आसात, मागया. जेजू थंय तांणी बरीं जावं, सुडका सोडूंक, बरी भलायकी कुडीची, मतीची, आत्म्याची तांकां लाभची. जेजूच्या नांवान आमी मागया, बावाडटा तांकां समर्पण कर मागया. शाकोणें आमचे कडेन आज मागणें विसरना, तांचे खातीर आमी मागया. कित्याक आमी देवाची आतेरां ताची सडवणेची, आमी खरेंच मीठ रूच दिवची, आमी खरेंच उस्वाड. देखून देवा बावाडटा तांचे खातीर, सुबेज खातीर, बरेक राना अस्खत आसल्यां खातीर, अस्वस्थ आसल्यां खातीर मागया. जेजू दान कृपा भलायकी वाडची, तांचे थंय बावाडटान वाळोवन ती बरी जावं म्हूण मागया. वचो सोदून बरी भलायकी. खंयसर वचो सोदून बरी भलायकी, सोदून बरी भलायकी. तुज वैज म्हजो सोमिया, गूण कर म्हाका वेगी. तुज वैज म्हजो सोमिया, गूण कर म्हाका वेगी. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. जेजू कसो पळोवया आमी. हवायलान जिवीत मेळो म्हणून बरो नमतो क्षमापण. हांव संवसाराचो खरो उस्वाड सोकोन म्हाका म्हजो पाटलाव करता. तो काळोखान चलना जिविताचो उस्वाड आसतलो म्हणून अस्मिताय आमची दिश्ट घालया. हात येवया, बावाडटान मागया. तो खरो उस्वाड खरें जिवीत, तो आमचें सर्वस्व. तो आमची दया करता, आमकां बरी करता, गूण करता, सुडका दिता. आज आमच्या कुटुंबा खातीर
आज कुटुंबांतल्या एका संध्या खातीर प्रत्येक तरान आमी भुरग्यांचें वरस करना साव दुबळ्यांचें वरस आमी आचरण करना साव मागया सवार जाणां कश्टां संकश्टां अनवरांत आसात रिणांत आसात वायटांत आसात सगळ्या संवसारा खातीर मागया शांती समाधान संवसारार सापन साम ताचें रास शांती समाधानाचें नितीचें सापन साम फुडारां खातीर विविध राष्ट्रां झुजांत सगळीं पयस वचचे खातीर पवित्र सभे खातीर आमी मागया दुबळ्यां खातीर आवसैवानी एक बरी शिकवण दिल्ली आसा पवित्र सभा खरीच दुबळी आनी दुबळ्यां संगी दुर्बळी साम सेवा साखरी करतल्या सबार जाणां पवित्र सभेन आसलेल्या मुखेल्यांक गवळ्यांक वडिलांक इतर लायकांक संघ समस्यांक आमी भेटोवन दिवया मिशनरी साम विविध गांवांनी वय जायते कडेन तांकां कस संकस दोनी मेळटा तांकां दग दितल्या कश्ट दिल्या तसल्या पंगडांक ग्रुपांक सगळ्यांक समर्पण कर मागया सुम्याचें रास सुम्याची कशी योजना जारी साम सर सैतनाचें रासाचें बॉल सगळें ते सगळें बंदीस हांव सुम्याच्या नांवान म्हणून आज आमी खरेंच पृथ्वीचे मीठ संवसाराचो उसवाड त्या बावडतान जेजूच्या नांवान आमी मागया सुम्या खंयसर वचून तुजें तें आसा जिवीत जीवन कोण सगळें खंयसर वचूं हांव सोदून खरें जिवीत खंयसर वचूं हांव सोदून खरें जिवीत तुंस जीवानी जीवन पळोवन म्हाका पाय सर्गाक शाबीत तुंस जीवानी जीवन पण म्हाका पाय सर्गाक शाबीत जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या जीवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा हाले हालेलुया हाले हालेलुया सगळ्याची स्तुती करूया आयच्या हाले हालेलुया सर आमचे घरचो आमी आज हालेलुया ताची कृपा आमचेर वाडटा तो आमकां बरी करता हालेलुया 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 सभ्या तुझ्या नावान आज आमी मागता आमकां पृथ्वीचें मीठ तुवें संवसाराचो सुवाड केलाय आज त्या बावडतान परवशान तुझ्या नावान आमचेर तूं आशिर्वाद घाल सर गरजांचेर देसावांचेर कुटुंबांचेर भुरग्यांचेर युवसनांचेर काजारी जोडी एकसुरी प्राय वता सगळ्या संवसारार विविध राष्ट्रांचेर फुडाऱ्यांचेर पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांचेर गवळ्यांचेर गरजांचेर सुम्या प्रत्येक तरान कोण कश्टां संकश्टांत आसात पळय सुम्या आज अस्कद दुर्बळीं सगळ्या निराशेन कंदीन बुडल्या तांचेर बेसांव घाल तुज्या नांवांची सुवात सुडका दी तुझे रासुजी कशी योजना जारी साम हरी एक पिडाशिडा हरी एक वायट सगळे तुझ्या कुर्साक बंदीचा त्या कुर्सार आमकां जय सोन दिलाय सैतानाची कामां नाश केल्याय आमकां तुवें बक्षिल्याय आमची दया केल्याय आमची पिडाशिडा काडल्याय आमकां जिवीत तुवें दिलाय सुम्या बरोवन ओम तुमच्या बाबान तेंच जिवीत तेंच जय तुमचें जावं सुम्या वी डिक्लेअर दिस प्रेयर हे मागणे आम करता त्या तुझ्या पिता सुम्या जेजूचे नावी आमेन मगाळ भगवान बनी आज प्रत्येक तरान हो एका वरसो वेळ सुम्या सुवें करसून आमी मागोवन आसतना उडास कडेन आमच्या विविध गरजांचो हांगासर आयिल्लीं ते सवाय सबार जाणांनी आमचे कडेन मागणें विचारलां मागता म्हूण बसयलां जायतीं ते सवाय आयल्यां तीं सर ते सवाय आमी सुम्याक भेटोवन दिवन मागता तांचेर सुमे आशिर्वाद घालूं जायशी कृपा जायशी भलायकी आशिर्वादां संपत्ती जेजू क्रिस्त तें आमकां आसा तांकां लाभो म्हणून आमी मागया दैवीक रितीन मंदिराच्या गरजां खातीर आमी मागया ह्या दिसांनी कोंकणी रिती ह्या महिन्याची पयली जाली मुखल्या
हफ्त्यान 12 तावन 15 12 तारीख ब्रेसरा संजेर 5 तावन 15 आयतारा एका वरा पर्यंत डिवायन डिसायपलशिप स्पेशल इंग्लिशान तशेंच कोंकणीन हे विशेष रितीर डिसायपलशिप शिस्त जावंक गरजेची एका तरेची तरबेतीची रितीर आसतली 19 to 22 तिसऱ्या हप्त्यान 19 तारीख 5 वरार तावन 22 तारीख आयतारा दनपारा पर्यंत तिसऱ्या हप्त्याची फेब्रुवारींत कोंकणी भलायकेची रितीर सुडकेची रितीर जावन आसतली आनी त्या वेळार करिज्मी सुरू जाता 18 तारीखे सिंजचो बुधवार 19 करिज्माचो तो वेळी जावन आसा आमकां एक अवकाश समय दिता विविध रितीऱ्यो आमकां करियेत करिज्मान 26 to 28 पॅशन ऑफ क्रायस्ट इंग्लिशान जेजूच्या पाशांवांचेर विशेष 3 दिसांचो नियाळ कादोश टिमादावन ह्यो मुखल्यो फेब्रुवारीच्यो रितीऱ्यो जावन आसा तशेंच मगाळ भवान भयणी तुमकां एक विशेष कळोवणी तिळसोनी आमचे खातीर मागा आमच्या करिज्मांत आमकां करिज्मा सुरू जाल्लेंच सुमार 14 कडे रितीऱ्यो आसात गांवांत गोंयांत बॉम्बेयांत विविध कडे आमकां डिवायन कॉल सेंटरांत जावन आमी ह्या दिसाक विविध कडे वेता आमचो पंगड जावन वा थोडे बडी एक एकलेस पूण थंयसर रितीर दिवंक आनी करिज्मांत आमकां दिल्ले ते अवकाश आमचे मात्र न्ही सबार कडेन हर एका फिरगसांनी विविध पंगड रितीर दितात देखून करिज्माचो काळ कुरपेचो रितीरेचो बेसांवाचो जावं म्हणून मागया सगळ्यां खातीर मागया दैवीक रितीर मंदिराच्याय रितीऱ्या आनी तशेंच गरजां खातीर आमकां लिफ्टाचें काम जावंक आसा तशें परमिशन आमकां बेगीनच मेळच्या कितें अडखळ आसा सगळी जेजूच्या नांवान पयस वचोन बेगीनच तें काम तशेंच आमकां हांगासर किचन दुरुस्तीचें काम हेर दुरुस्तीचें काम आनी चलोवन आसा जाय अशी कुमोक जाय अशी सगळे आमकां कितें सुणेपणान अशें देव फावो करूं म्हणून आमी मागया आनी आमची चड ते समासम्यांक भेटोवन दिवन ताचें बेसांव घेवच्याक तयार जावया आमी निमान एकांतार गव्या येद्या वडा सक्रामेंता सस्तान नमान करया येद्या वडा सक्रामेंताक साष्टांग नमन करूया परवेल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रीती आधार्या सलवणवेच्या अस्कत विश्व्यांक बावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापाक तशे पुताक उल्हासानी स्तुती साव पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमी नावार्ता आमेन प्रार्थुया येसुम्या जेजू क्रिस्ता विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टाचो उणास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिसरा मान करूंक दयेन आमकां फावो कर जोची येता आनी रास करताय सासनाच्या सासना आमेन. My dear brothers and sisters in the Lord, we are pleased to announce to you a special retreat in this Lent in February, date 26 to 28. 26 Thursday, morning 9 o'clock to 28 evening till 4 o'clock. A special retreat on Passion of Christ led by Kadosh team. I welcome you all for this wonderful special retreat in the season of Lent. May God bless us. May God bless you
to the passion of Christ. Amen.